गेल्ले 4-5 दीस जर आमी पळयत जाल्यार खास करून सावथ गोवाक जे पुलीस डिपार्टमेंट गोंयकाराक जेन्ना डिस्ट्रेसान आसा किंवा मनीस एक त्रासान आसा तेन्ना वाचयता म्हणटा तो पुलीस डिपार्टमेंट. फाल्यां समज जर म्हाका कोणें त्रास केले जाल्यार first thing I will do is dial 112. मनीस डिस्ट्रेसान आसतना पुलिसाक फोन करता because we have faith that police will protect us. पूण आज ह्या प्रमोद सावंताच्या सरकाराच्या अंडर टायम एन अगेन आमी पळयत आसा की आज खंय तरी पुलिसाचेरूच अटॅक जाता. आतां जी घटना काल म्हळ्यार पयर काल फातोडेर जी जाली सकाळी 3 वरांचेर, हे बीजेपीचे गुंडा राज्य म्हाका दिसता वास्कोन आमकां दिश्टी पडटा. 7 लोक जे इन्वॉल्व आशिल्ले ह्या मारहाण जे जाले ते येत्र ते एक्यूज हे जे आतां एक्यूज गेले ते, सो तातूंतले म्हाका दिसता 6 जाणांक धरल्या. एकटो शिवा शिवा म्हणटा तो म्हाका दिसता अजुनूय मेळूं ना, काय फरार आहा काय एब्सकॉन्डिंग आहा, we don't know. पूण जी घटना जाली ती म्हाका दिसता it's very निंदनायक. We condemn what has happened. पुलिसाचेर attack हो जावपा जायना. आतां जेन्ना आमी डिस्कशन केलें तेन्ना कळून येता की sanction staff for this police station Vasco ही 14 PSI. Information अशी आहा की 2च PSI म्हाका दिसता सद्या आसा, 12 PSI ना, ते बीन junior. Lady PSI I think 4 sanction is there, तातूंत 2च आसा आनी 1 सिनियर. आतां तुमी म्हाका सांगा की जेन्ना स्टाफूच ना तेन्ना कशें हे पुलीस डिपार्टमेंटान काम करपाचें? म्हाका दिसता प्रमोद सावंतान हाचेर उत्तर दिवपा जाय.